हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड आम्ही आता सुरुवीले मग्ने कर आयचे हे सेक्शन आम्ही स्टार्ट करूया मोगळा बापा ही गडी तुवें फावो केल्ल्या खातीर तुका कळ जाता हांव नार्गान दिता आयसो ह्यो दीस हो वेळ बापा तुवें फावो केल्लो जावन आसाय तुवें आमकां हांगासर आपोवन हाडलाय ही तुजी खुशी जावन आसा बापा तुजे उतार ते जिवंत जावन आसा ते क्रियात्मक जावन आसा ते दोन तरेचे तलवारी प्रास बलादीक जावन आसा हांगासर बापा तुजे उतार आयकूंक तुजे उतराची सत ती समजून काणयो हांगासर आयिल्ली ही म्हजी मोगाची भाव आनी भयण हे उतार आयकताना बापा तांचे जिवीत परिवर्तन जावन तांचे मौन बदलावन जावन तांचे काळीज बदलावन जावन बापा ती हे उतर तांच्या काळजांत रोंबून 30 वांट्यांनी न्ही 60 वांट्यांनी बगार 100 वांट्यांनी ते फळभरीत जावन भायर वचून ते उतार ती कितें खाण गेल्यान ती तांचे भितर आसा ती दोरी नासतना ती अनेकल्यांक वचून दिवचे बरे तुवें दोळसो तांकां केलाय बापा तुका अर्घां दिता पवित्रात्म्या हे सेक्शन संपूर्ण जावन तूं कंट्रोलाक काण घे म्हाकाच तूं कंट्रोलाक काण घे आनी म्हाका शिकय कितें उलयजे कशें उलयजे हांव येना होली स्पिरीट संपूर्ण जावन म्हजें मौन म्हजें काळीज हर एक तुका समर्पण करता तूं शिकय हांगा आयिल्ल्या ह्या लोकांक कितें जाय तूं उलय तूं चलोवन व्हरून चलोवन व्हर थँक्यू जीजस थँक्यू लॉर्ड थँक्यू अब्बा फादर हर एक उतार बापा आमच्या काळजांत येदळस रोमन बापा तूं काम करनासाय तुका अर्घां दिता बापा हें मागणें करता हांव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात आमेन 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 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 हांगासर तुमी आयल्यात न्ही समाधाना खातीर आयल्यात वयगी शांती आमी रिट्रीटाक गेल्यार आमी अशे प्रेयर हाका गेल्यार आमकां समाधान मेळटा आमकां शांती मेळटा आमकां बरेपण जाता तशें तुमी आयल्यात वयगी वयगी आं कितली जाणां तशें आयल्यान तुमी फस्ट हे टिचींग आयकताले फस्ट कोण तुमी फस्ट आयकताले गे पयलीं आयकला फस्ट टायम आयकोचे कोणी आसात गे आतां तुमी आयल्यात ताकाच मु आमी एक मागण्यांक एक गेल्यार ते आमकां समाधान मेळटा ते आमकां शांती मेळटा आमच्या कुटुंबांक बरेपण जाता आमच्या भुरग्यांक ते बरेपण जाता तशें जावन तुमी आयल्यात वय गे वय मो वय कित्याक म्हण सांगल्यार हांवूय पयलें अशेंत आसलें म्हजें जिवीत अशेंत आसलें खंय हांव चिंतली खंय म्हणी मागण्यांक गेल्यार म्हाका बरें जाता खंय हांव मागण्यांक गेल्यार म्हाका समाधान मेळटा तशें म्हण हांवें काले करचें आसलें काले करचें आसलें अशेंत भोवचें आसलें मागण्यांक येचें थंय मागण्यांक येचें हांगा मागण्यांक येचें हर्रिये कडेन मागण्यांक धांवचें धांवचें कित्याक समाधाने खातीर देवाचें उतर शिकोंक न्ही देवाचें उतर आयकूंक न्ही देवाचें उतर आयकता जाल्यार तें ताचे गुंडायेचें समजून शिकोंक आमी वसना हांव आमी फस्ट ऑफ ऑल काल्याक येता म्हजें घर म्हजें कुटुंब म्हज्या भुरग्यांक थंय समाधान आसा जें म्हज्या कुटुंबांत आमी प्रॉस्परस पळयजे म्हज्या कुटुंबांत हांवें भलायकी पळयजे हाचे खातीर हांवें काले करतालीं तुमचे बरेंस हांवें मुस्तू कडेन धांवतालीं मुस्तू कडेन येचेंच ताका टायम ना कांय ना म्हळ्यार तें समाधान जोडचे खातीर समाधान जाय आसलें तें समाधान सोदून तें शांती सोदून सगळ्यांनी धांवचें ती भलायकी सोदून धांवचें येचें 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 खंय मागणें आसता थंय वचून बसचें तर
तशे आसले मजे जीविती केदाळा म्हाका गोत्तू नम आमी उलोवंच्या उतराचेर पावर आसा. म्हाका हें टिचींग मेळ्ळें आमी उलोवंची उतरां मस्त गरजेचें म्हूण म्हाका केदाळा कळ्ळें गी. त्या दिसांतावन हांव खंय रिट्र खंय अशें मागण्यांक गेल्यार आमचे आमचे ह्या मिनिस्ट्रीचे खंयचे चलता थंय गेल्यार हांव आतां शिकचे खातीर येता. कित्याक आमी दीस आनी दीस हर एक मिनिटाक आमी शिकोवंक आसा. आज आयकलें आज शिकलें जालें न्ही, आमी हर एक मिनिटाक शिकोवंक आसा. आमचे लायफ आमचे जिवीत आमी उलोवची उतरां फस्ट ऑफ ऑल मस्त गरजेचे. आमच्या कुटुंबांत समाधान ना गी, आमच्या कुटुंबांत आनीकी पिड्यार आसात गी, आनीकी आमी कश्टांत तासांव गी म्हण सांगल्यार मस्त गरजेचे आमी उलोवची उतरां. आमी उलोवची उतरां कितली ती एक उतराक पावर आसा म्हण सांगल्यार तितलो ताका पावर आसा. तें सांगता मुन्यो 1821 1821 तें सांगता तेंचो उतार सांगता मरण आनी जिवीत तुमच्याच जिबेच्या अधीन आसा. आतां फॉर एग्जाम्पल आमी सांगता आतां हांगा आसले सगळें कित्याक हांवें तशेंत करनायल्या सगळें तशेंत कित्याक सकाळीं उठता. सकाळीं उठोवन जालें आमी देवाक थँक्स म्हळें, थँक्यू जिजस आयसो दीस फावो केल्ल्याक खातीर म्हळें. तें आमचें मागणें आमी स्टार्ट केलें, मागणें पुरा जालें. मागणें जाल्या उपरांत मागीर आमी खंयचीं उतरां उलयता. आमी उठल्यांव देवाक समर्पण केलें, मागीर देवाक समर्पण करून जालें ताचे उपरांत देवाक अर्घां सांगलीं. आयसो दीस चलयल्या अर्घां म्हणून सांगलें सकाळीं सांगलें. सकाळ सांगून जाल्या उपरांत मागीर आमी खंयचीं उतरां उलोवन आसा, खंयचीं उतरां उलोवन आसा. एक घडी आमी काले केलें देवाक अर्घान दिलीं, देवाक आमकां आमी समर्पण केलें. सगळें सकाळींची मागणी कितें पुरो आसात सकाळीं कर्ण जालें. कर्ण जाल्या उपरांत मागीर आमी स्टार्ट केली ह्या संवसाराची उतरां उलोवंक. वय गी न्ही वय कित्याक फॉर एग्जाम्पल भुरग्यांक जाय आमी फस्ट उठलेत आमचे मागणें पुरो जाले फस्ट आमी येचे आमच्या भुरग्यांक उठोवंक. वय गी सकाळीं ल्हान ल्हान भुरगीं आसल्यार कळटा तुमकां ल्हान आसून दी व्हडां आसून दी फस्ट कित्याक म्हळ्यार आजकाल भुरगीं सकाळीं उठचें म्हळ्यार जावंकूच जायना. सकाळीं उठच्यान मस्त पाटी वय गी तांकां उठोवंक येतात. सकाळीं उठोवंक येताना आमी खंयचीं उतरां उलयता. सकाळीं आमी त्या भुरग्यांक उठोवंक येता खंयचीं उतरां उलयता. अय्यो तूं आनकी लेजी आनकी तुका उठोवंक जायना गे कशें न्हिदलाय पळय कशें आसाय पळय आं आळसायेंत भरलाय तूं अशें पुरो उतरां आमी उलयता. वय गे हांगा देवाक काले केले हांगा फस्ट उठलेत काले केले भुरग्यांक देवाक समर्पण करून दिलें आनी देवा स्वात्म तांचेर आसा. जेजून तांकां अभिशेक केला जेजूच्या मोगान भरला आनी सरबंदडे तांणी सुटका दिल्या बरी उतरां आमी सांगली हांगा देवाक. थंय थावन इशेन आयिल्लेत हांगा आमकां पळयल्लेत आमकां त्या भुरग्यांचे आमी खंयची उतरां उलयता खंयची उतरां. हो तूं आळशायेंत भरलाय तूं रेडो तूं उठा न्हय गे तुका कॉलेजीक वसोंक ना गे तुका स्कुलाक वसोंक ना गे खंयची उतरां उलयता. पुरा सगळीं नॅगेटीव उतरां वायट उतरां आमी उलोवंक स्टार्ट करता. त्या भुरग्यांक ते वायट उतरां आमी उलोवंक स्टार्ट करता. ती काल जातात तांचे भितर वचून ती मुखार मुखल्या दिसांनी ती एक फ्रूट फॉल्ट दिता तें. आतां ह्या तोटांत एक चिक्कूची बी घाली सपोर्टा चिक्कूची बी घाली थंय एप्पल येता गे आं येना खंडी जावन येना थंय चिक्कू ती हेजे वय गे आं तशेंच आमी सकाळीं उठोवन गेलो हांगा मागणें म्हळ्ळें मागीर आमी भुरग्यांक ते गेल्लेत आमी उलयल्यांव आमची वायट उतरां ती भुरग्यांक ते काले जाता तेंच वायट फळ दिता. तेंत सांगता मुन्यो 1821 एक पटी वाशें हांगे ते उतर हांव चिंता हांगा सगळ्यांक गोत्त आसा म्हणून गोत्त आसा गे खंयचे उतर ते सांगेत गे पळयनासतना मुन्यो 1821 18:21 आं प्रेज द लॉर्ड सिस्टर थँक्यू एकल्यान सांगले मरण आवाज मा मरण आणि जिवीत जिबेच्या अधीन असतात ती मोगान वापरतात
जिवितीचे फळ खाऊं पावता आ मरण आणि जीवित तुमच्यास जिबेर असा केदाळा मका ये उत्तर समजो निजाले गे त्या दिसात हांवें इल्ले इल्ले उणें केलें पयलीं म्हजी उतरां तशेंच आसलें म्हाका गोत्त ना म्हज्या म्हज्या कुटुंबान जावं दे म्हज्या भुरग्यांक तें हांव फ्रूट पळयनातलें कित्याक हांवें उलोवचीं वायट उतरां सकाळीं उठचें भुरग्यांक मग्न करचें वचून भुरग्यांक उठोवचें त्या वायट उतरां वरवीं आमी उठयतले हांव तांकां शिकोवंक जायना जाल्यार ते वायट उतरां वरवीं आमी शिकयतले हांव ती चड मोबायल पळयल्यार तेंय आमी काले उलयता तेंय वायट कितले मोबायल पळयताय कितलें हें करताय कितलें तशें करताय अशें करताय वयगे सगळें तशेंच उलयतात वय मग आं आमी हांवूय तशेंच उलोवनासले केदाळा म्हाका हें समजून मरण मरण म्हूण सांगलें मरचें न्ही आमी देवाच्या उतराच्या विरोध उलोवचें तें जावन आसा मरण देवाच्या उतराचे विरोध तें मरण मरण हाडटा आमी खंय पुरा देवाची उतराचो विरोध आमी उलयता गे ते आमकां मरणाक व्हरून पायता मरणाक व्हरून पायता मरना मरण म्हळ्यार आमेन जावचें न्ही मरचें न्ही मरण म्हण सांगल्यार आमी देवाच्या उतराचे विरोध उलोवचे ते आमकां वायट फळ हाडटा वायट हाडटा आमच्या जिवितांत तुमी बसा एक गडी बसून नियाळ करा खंय कित्याक आमच्या कुटुंबान बरेंपण जायना कित्याक आमच्या कुटुंबान समाधान ना कित्याक आमच्या कुटुंबान आमी इतले मागता इतले रिट्रीट अटेंड करता इतले बायबल वाचता इतले तेर्स करता इतले नवेना करता हर एक करता जाल्यार कित्याक बरेंपण जायना कित्याक आमचे आमच्या भुरग्यांचे लायफ तशेंच आसा आजकाल यूथ कित्याक आयकनात आमच्या इगर्जेनी आमी कशें उलयता आमच्या इगर्जेन यूथ पाड जावन गेल्यात कित्याक कारण आमी उलोवची ती उतरां मस्त गरजेची जावन आसा आमी उलोवची उतरां मस्त गरजेची आमी खंयची उतरां उलयता ती आमकां एक स्मरणाक व्हरूंक पुरो जिविताक व्हरूंक पुरो आमी आमी आमचे वयर आसचें तें आमी ताका आमकां दिलां त्या तर आमकां दिलां म्हळ्यार आमचे वयर आसा आमचे वयर डिपेंड जाता तें आमी बरी उतरां उलयचे गे न्ही मरणाची उतरां ती वायटाची उतरां उलयचे गे म्हण आमचे वयर डिपेंड जाता ते आमचे स्वंत कुशेन जायना स्वंत कुशेन ते करूंक साध्यत ना आमी हांवें मस्त पट्टी ट्राय केला ओ हांवें उलोवं नजो हांवें अशें उलोवं नजो हांवें उलोवं नजो कित्याक म्हाका हे वर्ड गोत्त जाल्या उपरांत ताचे पयलें म्हाका गोत्तू नातलें हें केदाळा हें स्क्रिप्चर म्हाका कळ्ळें स्क्रिप्चर कळ्ळ्या उपरांत हांव म्हज्या ओन एबिलिटीर म्हज्या अंतूतावन हांव म्हज्या एक अंतूतावन हांव ट्राय करतालें ना उन्हें करीजे हांवें उलोवं नजो उलोव नजो उलोव नजो ही नॅगेटीव उतरां म्हण स्पेशली उलयतालें भुरग्यांत हांव भुरग्यां कडेन हांव उलयतालें तें म्हज्या ओन एबिलिटीर म्हाका करूंक जायना म्हज्या स्वप्रयत्नांत ते उतर उणें करूंक जायना केदाळा आमी होली स्पिरिटाक डिपेंड जाता गे पवित्र आत्म्यांक डिपेंड जाता गे केदाळा पवित्र आत्म्या ते आमी आमी त्या रिलेशनशिपांत आसता गे केदाळा आमकां पवित्र आत्मा शिकयता पळय हें उतर उलयनाका इमिडियट आमकां शिकयता तें केदाळा शिकयता आमी त्या पवित्र आत्म्याच्या ससंबंदांत आसतना त्या पवित्र आत्म्या सांगता आमी एक जावन आसतना पवित्र आत्म्याच्या त्या रिलेशनशिपांत आमी आसतना आमकां शिकयता पवित्र आत्मा आमकां शिकयता आमी उलोवची हर एक उतरां ते आमकां शिकयता तूं हें उलयनाका हें उलयनाका हें उलयनाका हें उतरां ना देवाच्या उतरां प्रकार ना देवाच्या उतराचे विरोध आसा म्हूण आमकां शिकयता होली स्पिरीट आमी होली स्पिरीट आमचो हेल्पर जावन आसा होली स्पिरीट आमचो मजतदार जावन आसा तो आमकां शिकयता एक स्क्रिप्चर एक मिनीट लूक 12:12 काडा आमकां आशा आसा आमी आमच्या कुटुंबांत आमच्या भुरग्यांतय आमी हीं उतरां उलोवं नजो म्हण आमकां मन आसा उलोवं नजो हांवें कंट्रोल करी जे उतरां उलोवंक ना म्हणा तुमकां आशा आसा गी ना सांगा पळय उलयतात गी ना तुमी वायट उतरां हो हांगा आसले कोणी उलयनात म्हण चिंता कासरगोडचे कोणी उलयनात आमचे कोडियालचे पुरा कोडियालचे पुरा उलयतात कासरगोडचे उलयनात वायट उतरां आं उलयतात गे ना उलयनात आणि माई सांगता उलयनात म्हण हांगा आंटी सांगता उलयतात म्हण उलयनात आं कासरगोडची बरी मनशां ती केदाळे वायट उतरां उलयनात आमचे कोडियालचे उलयतात हय कोडियालचे सकाळी जावन सांजेर मसरी वायट उतरां उलयतात हय गे
ना आर एक उलयता उलयता सुको एक सुको उलयता हर एक उलयता वही हर एक उलयता एक स्क्रिप्चर वाचा पड़े स्वंत प्रयत्न जायना मौन आसा अयो ये उतर हमें संगोन आसले कि संगले तो दुखता वही हमको दुखता केदार रिलेशनशीप आसताना दुखता ओ ये उतर हम उलोक नजो आसले ये उतर हमें संगोक नजो आसले हमें संगोक नजो आसले जता वही मस्तपटी जता मस्तपटी जता वास पड़े ते वास लूक ट्वेल ट्वेल कशे पवित्र आत्मा घड़े पवित्र आत्मा शिकायता हाँ तुम्हें कितने मुना जाए खेदाड़ा ते आम्मी पवित्र आत्मे सत्संबंधांत आसताना पवित्र आत्मे संगता आम्मी त्या रिलेशनशिपांत आसताना पवित्र आत्म्यांक आम्ही डिपेंड जाताना पवित्र आत्मा आमका शिकायता त्या घड़िये तुम्ही कितने उले जाए त्या घड़िये तुम्ही कितने उले जाए म्हणो पवित्र आत्मा तुमका शिकायता आमच्या ओन एबिलिटी आमच्या स्वप्रयत्नांत आमच्या आम्ही तंत स्ट्रगल करीजे म्हणून आमच्या स्ट्रेंथांत ते जायना आमच्या स्ट्रेंथांत ते जायना आम्ही केदळा पवित्र आत्म्यावर डिपेंड जाता पवित्र आत्मा त्या टायमार आमकां शिकयता म्हणून हांगा देवाचे उतर सांगता लूक ट्वेल ट्वेलांत त्या टायमार आमकां पवित्र आत्मा आमकां शिकयता त्या पवित्र आत्मा आमकां शिकयचे जाल्यार आमकां त्या भितर तावन तो वॉयस आयकचे जाल्यार आमकांय देवाचे उतर आमी वाचूंक जाय देवाचे उतर चड आनी चड चड आनी चड आमी वाचूंक जाय हांवें पयलें हें टिचींग मेळचें पयलें हांवें देवाचे उतर वाचतालें देवाचे उतर वाचतालें देवाचे उतर वाचतालें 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 म्हळ्यार सुमार चार तावन पांच पटी बायबल हांवें फिनीश केला वाचून वाचून भितर काही येना वाचले मात्र वाचून येचे काले ते एक टायमार एक काले समाधाना खातीर काले एक जाय म्हण खंडी जावन देवाचे राज सोदूंक न्हय देवाचे राज सोदूंक हांव खंडी जावन वासिनातलें पयलें बायबल खाले एक कुटुंबान समाधान जाय म्हजे म्हजेर असले पिडातान भायर जाय समाधान जाय शांती जाय म्हणल्या खातीर हांवें बसून दिसाक तीन चार पटी हांवें बसून बायबल वाचतली सगळो दीस वाचला हांवें तीन चार फूल बायबल चार पांच पटी म्हाका दिला जाल्यार एक वर्ड म्हजे भितर नातल्ले देवाचे उतर सांगता न्हय मार्क 4:25 म्हळ्यार एक उतर ते खंयच्या मेरेर पडता मेरेर पडले उतर ते कोण येवन व्हरता खाले ब्रदर ते मेरेर पडले उतर ते कांड व्हरता तशें जावन आसले हांवें मस्त रिट्रीट अटेंड केला मस्त कडेन गेल्या कितें केल्यार म्हजें जिवीत चेंज जायनातलें कित्याक उतर खाण घेतली उतर खाण घेवन ते खाण घेवचे घरा येवचे घरा येवन भितर पांय दवरलो परत्यान ओल्ड सिच्युएशन परन्यांत नवे काही येनातले थंय कितें आयकून आयलां तेंय ना कित्याक इमिडियट म्हज्या ह्या काळजांत पडल्ले ते दिताली ती देवाचे उतर ते इमिडियट तो सैतान येवन सोरून व्हरून येतालो कशें मेयर पडले बी कशें ते इमिडियट काले जाता ब्रदर खाण व्हरता न्हय मेरेर पडलेल्या बिया बरी जावन आसा ते हे आनी उतार आयकतास सैतान येता तांच्या अंतस्करणान ओंपला तेन तो काडून व्हरता इतल्यान पुरो ब्रदर ते अंतस्करणान ते मेरेर पडले बी म्हळ्यार कशें अंतस्करणान पडता इमिडियट तो सैतान खाण व्हरता ते खाण व्हरून कोण आमींत कारण म्हळ्यार आमी ते भितर आमी धरण काण घेवना भितर आमी आमचे भितर ते रोंबोवना कित्याक ते उतराची गुंडायेची अर्थ आमकां गोत्तू ना ते गुंडायेची समजोनी आमकां नातल्ले वरवीं ते उतर खाले जाता तो सैतान येवन खाण व्हरता ताका तेंच जाय वयगे आमचे काळीज आमी सोण दी जाय देवाचे उतर सांगता तुमचे काळीज म्हाका दिया तुमचे काळीज म्हाका दिया म्हणटा आमी ते आमचे काळीज ताका दी जाय आमचे काळीज घेताना आमी ताका दिता आमी ओपन आमी देवाचे उतर भितर घेताना आतां हांगास तुमी हांगा बसल्यात करेक्ट वयगी जाल्यार हांव सांगता थोड्यांची मनां खंयगी सगळो संसार भोवन येवन आसा वयगी वयगी ना हां वय आळे हांगा सांगतात वय खंडी जावन कित्याक म्हजे एक्सपिरियन्स हांवें येशंत बसतालें केदाळा तुमकां उतराची गुंडायेची समजोनी जायना गे तेदाळा मुसोरी आमचें जिवीत अशेंच आसता मागीर आमी सांगता ओ थंय रिट्रेटाक गेली कांय बरेंपण जावना आनी एका फाटल्यान या आनी एका रिट्रेटाक या
अनेक ब्रदर्स अशिया अनेक सिस्टर लगी त्या सिस्टरक फोन करिया थैया थे मगने करिया ये मगने करिया उपास मगने करिया ना जल ये मगने एक पुंचस्पटी संगिया खेदाला देवाच्या उतराची गुंडायेची समजोनी आमका जायनांगे आमचे जीवित अशेंस असता कित्याक म्हणजे हांवें हांव सांगता आसा न्ही चार तावन पांच पटी फूल बायबल वाचल्या रे सुमार चार पांच वर्सां तावन मस्त रिट्रीट सेंटरां हांव भोंवल्या रे मस्त ब्रदर्सा फाटल्यान गेल्या रे म्हजें जिवीत खेदाळे चेंज जावना हांव आसले बरींत आसले हांव पाटी उलयतालें कुटुंबांत समाधान ना दुसऱ्यांक राग आसलो म्हजे भितर द्वेष आसले हर एक रितीचे संगते म्हजे थंय आसल्यो खेदाळा म्हाका हांगाचे टिचींग मेळ्ळें हें टिचींग मेळ्ळें देवाच्या उतराची गुंडायेची समजोनी म्हाका कळ्ळी देवाचें उतर म्हळ्यार कितें हें मरण आनी जिवीत फस्ट हें उतर मरण आनी जिवीत तुज्यास जिबेर आसा आमच्यास जिबेर आसा आमी खंयचीं उतरां उलयता तीं मस्त गरजेचें जावन आसा केदाळा म्हाका ही समजोनी मेळ्ळी थंय तावन केदाळा ओली स्पिरिटाक आमी डिपेंड जाले थंय तावन आमकां इल्लें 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 एकच पटी जायना आमच्या ओन स्ट्रेंथान जायना ओली स्पिरिटाक आमी डिपेंड जाताना आमी तें इल्लेशें इल्लेशें सोडूंक जाता आमी तांतूं तावन भायर येवंक जाता आमी डिपेंड जायचे पवित्रात्म्याक पवित्रात्म्या थंय आमी आमी चड ताच्या रिलेशनशिपांत अन्य टंग्स प्रेयर येता गे सगळ्यांक हांगा अन्य बस उलोवंक येता गे जिबेच्या बसांनी उलोवंक सगळ्यांक येता गे कोणाक हे ना आतां वयर करा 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 प्रॉम्प्टली घाला कोणाक हे ना आतां वयर घाला मागीर हांव तुमकां शिकयता ताजे हांव हांव कशें ते हें करचें म्हण एक्टिवेट करचें म्हणून तुमकां शिकयता जायते मागीर शिकया आमी ब्रदर्स आसात आमी शिकयता जायते कोणाक केन्ना प्रॉम्प्ट जावन तुमी सांगा जिबेच्या बसांनी उलोवंक येनातले जायते केदाळा आमी तेंच आमी सकाळीं उठोवन पयले इसारूंक जाय आमी आमचे स्वंत गरजे खातीर आमी इसारचे न्ही स्वंत म्हजें कुटां म्हजी भुरगीं म्हजो म्हजो घोव म्हजें काम म्हजें हें न्ही आमी फस्ट उठोवन होली स्पिरिटाक आमी इसारी जाय पवित्रात्म्याक आमी इसारी जाय पवित्रात्मा आज तूं चलय तुजे वयर हांव डिपेंड जाता तूं म्हाका धैर दी तूं आज हांवें अशेंच रावूंक ना हांवें आज हांव कितें शिकलें हांव कितें आयकता तें हांवें सताचीं उतरां तीं हांवें आनी एकल्यांक दिवंक जाय केदाळा सकाळीं उठोवन तुमी पवित्रात्म्याक डिपेंड जातात गे पवित्रात्म्या वयर तुमी तुमी ताच्या वयर डिपेंड ताच्या एक त्या रिलेशनशिपांत रावतात गे केदाळा ताच्या लागीं तुमी उलयतात गे आतां कशें तुमी घरांत भुरगीं आवय आनी भुरगीं कितल्या त्या रिलेशनशिपांत आसतात कशें ते उलयतात वय गे तशेंच आमी उलोवंक जाय पवित्रात्म्या लागीं तसो ताळो आमी आयकूंक जाय केदाळा ते उलयतात गे केदाळा तुमकां पवित्रात्मा तुमकां ती करेक्ट जनवाय दिता करेक्ट तुमकां आपोवन व्हरता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हांवें तशेंच तुमचे बरें हांवें एक पिडेस्त म्हळ्यार पिडेर आसतना सिक्कांत हांव पळोवन आसतना इवन बेड्डार हांव आसतना हांवें विचारलें होली स्पिरिटाक म्हाका सत जाय सत हांवें शिकोवंक जाय सताचीं उतरां म्हाका जाय म्हणटना म्हाका युट्यूबार मेळ्ळें हें टिचींग म्हाका युट्यूबार मेळ्ळें हांवें ताच्या पयलें मस्त आयकल्यान ताच्या उपरांत युट्यूबार हांव अशेंत स्क्रोल करतना पवित्रात्म्याक डिपेंड जावन पवित्रात्म्या कडेन हांव विचारतना युट्यूब जस्ट अशें स्क्रोल करतना म्हाका ऑस्ट्रेलियेतान ब्रदर लॉरेन्स तो शिकयतालो तो कोंकणी शिकयतालो तो हांव कालें हें कोंकणी म्हण क्लिक करतना म्हाका मेळ्ळें तें उतर तो शिकयतालो त्या दीस जॉन 8:31-32 दोन तीन स्क्रिप्चरां म्हाका ताची मस्त टच जाली त्या दीस जॉन 8:32 वाचयात गे ब्रदर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 समजलें गे आतां मसरे हांवें कितें सांगलें अर्जलें मो तुमी स जाणा जाल्यात आनी स तुमकां सुटका दितले आ तुमी सत जाणा जातल्यात
सत तुमका सुटका दितले। हे स्क्रिप्चर सांगतना हांव चिंता हांव काले सत सत म्हळ्यार जल्मतावन हांव क्रिस्तांव जल्मतावन हांव सदां दीस मिसाक येतां सदां दीस खंयचे पुरो करूंक जाय आरे एक हांव करनासा आनी कितें सत म्हाका गोत्त ना खंयचे सत आनी कितें सत हांवें शिकोंक जाय सताचे जन्माय म्हाका जाय खंयचे सत ते इमिडियट म्हाका उडास आयलो हांव होली स्पिरिटाक डिपेंड जाल्लें होली स्पिरिटा कडेन हांवें विचारलें म्हाका सताची शिकोवन जाय म्हण हांवें चिंतलें म्हाका त्याच टायमार म्हाका हें मेळ्ळें इमिड तो जस्ट तें क्लिक करतना दनपारांचे तीन वरार तें क्लिक करतना त्याच टायमार तो शिकोवन आसलो तेन्स उतर सत तूं समजून काण गे सत तुका सुटका दिता म्हण इमिडियट म्हाका टच जालें तें उतर इमिडियट हांवें चिंतलें खंयचें सत हांवें शिकोवंक जाय हांव त्या टायमार बेड्डार आसलें म्हाका जायनासलें खंयचें करूंक गे सत हांवें खंयचें सत शिकोवंक जाय हांवें एक पटी म्हाका आयिल्लें टॉट्स सत सत म्हळ्यार कितें हांव सदां दीस मिसाक येतां हांव जल्मतावन क्रिस्तांव आनी हांव आरी एक हांव करनासा न्ही कितले तेर जाय करनासा ते करना आरी एक हांव करनासा आनी कितें आनी खंयचें सत शिकोवंक जाय म्हण थदळा म्हाका कळ्ळें देवाचें उतर देवाचे उतराची गुंडायेचे समजून हांवें शिकोवंक जाय म्हण थदळा ते ब्रदर एक्सप्लेन करतना म्हाका कळ्ळें ओ हें सत हांवें शिकत जाय हें सत हांवें शिकत जाय म्हण इमिडियट ताणें आनी एक स्क्रिप्चर काडिल्लें मार्क 11:23-24 प्रेज द लॉर्ड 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 हालेलुया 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 मातशें येत गे मार्क 11:23-24 खरेंच हांव तुमकां सांगता लो आसमा खरेंच हांव तुमकां सांगता कोणी ह्या दोंगराक ऊट आनी दर्यांत वचून पड कोणी ह्या दोंगराक ऊट आनी वचून दर्याक पड म्हण सांगून आपल्या अंतस्करणान सांगून अंतस्करणान दुबाव नासतना आपने कितें सांगला आपने कितें सांगला ते घडतले म्हण ते घडतले म्हण सत्मनी जाल्यार ते ताणें सांगिल्ले बरीच जातले ते ताणें सांगिल्ले बरीच जातले मार्क खरेंच हांव तुमकां सांगता ते ब्रदर शिकयतलो त्या टायमार खरेंच हांव तुमकां सांगता कोणी ह्या दोंगराक ऊट आनी ओस दर्यांत वचून पोड म्हूण सांगून हांव चिंतालें दोंगर म्हळ्यार कितें म्हाका थंय मस्त क्वेश्चन्स आसताले इमिडियट हांवें तें कॅश करूं ना ताणें शिकयलें म्हणून हांव एक सत म्हळ्यार कितें आनी मुखार सांगतालो ब्रदर दोंगराक त्या टायमार कोविडा टायम कित्याक म्हळ्यार सदां वतत आनी हिलींग खाण घेतालें हिलींग चलयतालें इवन सकाळींचें हांव हें टिचींग एक तीन चार दीस आयकल्या उपरांत म्हाका कन्नडाचें मेळ्ळें त्या टायमार सकाळीं ती कन्नडाची हिलींग शिकयतालें थंय ती इंत स्क्रिप्चर ती रिपिटेशन करताले थंय ब्रदर्स एंत तुमी दोंगर हांव चिंतली दोंगर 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 म्हळ्यार कितें म्हाका गोत्त ना दोंगर म्हळ्यार कितें सांगयत गे आं दोंगर म्हळ्यार कितें सिस्टर बेट्टा आं बेट्टा हांगा आसलो बेट्टा आं काले सिस्टर दोंगर म्हळ्यार कितें ब्रदर आटकळ्यो कितें ब्रदर दोंगर म्हळ्यार कितें आमचे ओल्ड आसात हांगा सांगा दोंगर म्हळ्यार कितें सांग सिस्टर दोंगर म्हळ्यार कितें कांय लज ना कित्याक म्हाकाय येनातले तुमी म्हणी तितले मजा पडली हांव पांच पटी बायबल वाचल्या रे म्हाका दोंगर म्हळ्यार कितें म्हणून तूं कोत्तू ना कांय बेजार ना तो उबार जागो व्हडलो जागो दोंगर म्हळ्यार खंडी जावन आमी कॅथलिकांनी आमी सदां दीस मिसाक येतल्यांनी आमी दोंगर म्हळ्यार तेन्स म्हण चिंतला दोंगर एक व्हडलो पर्वत आसा व्हडलो दोंगर आसा त्या दोंगराक ऊट आनी पोस दर्यांत वचून पोड म्हण सांगचे म्हण चिंतला वयगी खंडीत चिंतला कित्याक हांवें तशें चिंतलें म्हजे बरी हांवें मस्त जाणांक सांगतना तांणी म्हाका तशें सांगलें सिस्टर हांवें अशेंच चिंतल्लें दोंगर म्हळ्यार येंच म्हण आमकां गोत्त ना दोंगर म्हळ्यार आमचे कश्ट आमची पिडा आमची समस्या आमी क
खंयच्या त्या वायट अंत आसात खंयचे ते म्हूण आमकां गोत्तू ना. ते गोत्तू नातले वरवीं आमी काले करता देवाचे उतर वाचता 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 वाचून येता. आमकां ताचो गुंडायेचो अर्थ गोत्तू ना आनी आमची प्रॉब्लेम्सां आज मुसोरी. आमी जल्मता क्रिस्तांव, आमी सालीस वर्सां जालीं म्हाका हें टिचींग मेळटना. आतां म्हजी 43 एज 3 वर्सां जालीं म्हाका हें टिचींग मेळोन. 40 वर्सांनी हांव शिकलीं तशेंच गोत्तू ना. आमचे कॅटेगिजमांत आमकां शिकयनात, आमकां गोत्तू ना. दोंगर म्हूण सांगल्यार आमचे समस्या, आमच्या कुटुंबांतय आसचे समस्ये, पिडा, असमाधान ते म्हूण आमकां गोत्तू ना. आतां सांगलें न्ही आमी हांगा सांगलें वयगी दोंगर म्हळ्यार एक बेट्टा, दोंगर म्हळ्यार एक पर्वत म्हूण खंडीत जावन न्ही. दोंगर म्हूण सांगल्यार हांगा जेजू सांगता तुजे भितर आसल्या दोंगराक तूं उलय, तूं उलय आनी ऊट वचून दर्याक वचून पोड म्हण. कित्याक आमचे भितर आसच्या पिडाक, आमचे भितर आसच्या समाधानाक त्या सैतानान कितें पुरो ते वायट ते कितें हाण घाला ताचे विरोध आमी उलोवंक जाय. तें सांगता आमकां तूं ह्या दोंगराक ऊट आनी दर्यांत वचून पोड. त्या दीस म्हाका शॉक जालें. त्या दीस हांव बेड्डार आसलें, हांव उलयलें. हांवें ते ब्रदर्सांक कॉन्टेक्ट करूं ना, तांकां कॉल करून सांगू ना, इवन झूमान तो ऑन करून हांवें सांगू ना. कित्याक हांव स्टार्टींग आयकतालें यूट्यूबार, हांव यूट्यूबार आयकतालें. म्हज्या हांव त्या बेड्डांत आसतना हांवच उलोवंक स्टार्ट केलें म्हणल्यार तें शिकयतालें. म्हाका ते दळा कळ्ळें हो म्हजे भितर पावर आसा. आमकां अथॉरिटी दिल्या म्हूण उलोवंक, आमकां दिल्या हांगा आसच्या हर एकल्या म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीन तुमकां सगळ्यांक ती उलोवची अथॉरिटी दिल्या. त्या दोंगराक तुमच्या ते खाण ते वचून दर्याक वचून पोड म्हण सांगची अथॉरिटी हांगा आसल्या हर एकल्यांक दिल्या. हर एकल्यांनी आमी शिकोवंक जाय, हर एकल्यांनी शिकोवंक जाय, हर एकल्यांक दिल्या. ते दाळा हांवें केदाळा हांव ते न्हिदोन असो हांव त्या म्हजे भितर आसत्या त्या दोंगराक हांव उलयलें गे त्या पिडा म्हणल्या त्या दोंगराक. दिसाक 4 ते 5 पटी हांव ब्लड वॉमिटींग करतालें. इवन म्हज्या भुरग्यांक हांव सांगू ना, म्हजे हात प्रफुल्ल ट्विस्टान तो आसले, म्हजे हात म्हाका कांय करूंक जायनातले. राती न्हिदानातली हांव, म्हाका गोत्तू ना त्या टायमार राती न्हीद ना म्हाका रातीचे. तितले त्या एक सिच्युएशनार हांव आसतना म्हाका हें टिचींग मेळ्ळें. त्या टायमार हांवें स्टार्ट केलें म्हजे भितर आसल्या पिडाक हांव उलोवंक. हांव तूं रेब्यूक करतलें, हांव तूं उलयतालें ऊस दर्याक वचून पड म्हूण. केदाळा म्हाका हें टिचींगा वयर कंटिन्यू इंट्रस्ट आयलें गे, इंट्रस्ट आयलें गे. एक्चुली पयलें आमी कशें मागतालें, हांव हें टिचींग मेळचें पयलें कशें मागचें, हांगा म्हळ्यार नवी आसात सुमार जाणां वय गे. आतां आमी कशें मागोवन आसा, आतां तुमी कशें मागोवन आसात खंयची एक पिडा आयल्यार, गूण कर, म्हाका बरें कर, तुजी खुशी आसल्यार बरें जावं दी वय गे वय मू. ऑलरेडी जिजून केलां पयलींच्या मागणें आमी आमचें तशेंच आसलें, म्हजें तशेंच आसलें. केदाळा म्हाका हें सत कळ्ळें गी म्हजे भितर आसल्या दोंगराक ते पिडा म्हणल्या दोंगराक हांवें ऊट आनी दर्याक वचून पोड म्हूण हांव सांगून आसलें. आनी ते म्हणटा देवाचें उतर सांगून आपल्या अंतस्करणान दुबावन आसतना, आमच्या काळजांत दुबावन आसतना आपणें कितें सांगलां घडतलें म्हण सत्मनी जाल्यार ताणें सांगिल्लें बरें जातालें. आमी उलोवन जाल्या उपरांत आमी सांगूंक जाय देवाक अर्घां दिवंक जाय, देवाक अर्घां दिवंक जाय. केदाळा आमी अर्घां चड आनी चड अर्घां दिता गे. कित्याक हांवें स्टार्ट केलें अर्घां दिवंक, म्हाका गोत्तू ना देवाक अर्घां दिवंक स्टार्ट केलें. कंटिन्युअस देवाक अर्घां दिवंक स्टार्ट केलें. आनी हेंच टिचींग तांचे यूट्यूबार आसलें, यूट्यूबार हांव आयकतालें, कन्नड आयकतालें, कोंकणी आयकतालें, इंग्लीश आयकतालें. आयकून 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 सुमार 15 दिसांनी हांव त्या प्रॉब्लमांतून भायर आयलें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. थँक यू जिजस, थँक यू होली स्पिरीट, थँक यू होली स्पिरीट. हा तशें आमी जावंक जाय. आमी उलोवची उतरां मस्त गरजेचें जावन आसा. आमी हर एक उतरांय आमी उलयतना मस्त जागृतायेन, कित्याक देवाचें उतर सांगता आमी उलोवच्या एक उतरां की आमी लॅक दिवंक आसा. आमी उलोवच्या एक उतराक की आमी लॅक दिवंक आसा. सांगता ते
हिंगे आसता न्ही ब्रदर ते मार्क हिंगे ते आसा उतर देवाचे उतर सांगता आमी उलोवच्या एक एक उतरां की आमी लायक दिवंक जाय म्हण ते सांगता जे जेजू चाळीस दीस उपास जाता उपास जाल्या उपरांत ताका सैतान ते हे करूंक घेता वयगी त्या दाळा जेजू खंयची उतरां उलयता काले सांगता ते काले सांगता पवित्र पुस्तकान बरोवन आसा म्हणटा म्हळ्यार ते उतर देवाचे उतर तो उलयता हर एक ते आयल्यार त्या टेम्पटेशना टायमार तो देवाचे उतर उलयता ते सांगता पवित्र पुस्तक अशें बरोवन आसा म्हणटा वय गे खंयचे दुसरे उतर खंयचे काले उलयलो गे तो ह्या संसाराचे उलयलो गे आ खंयचे ह्या संसाराचे तो उलोवना पवित्र पुस्तक बरोवन आसा म्हण ते सांगता पवित्र पुस्तक अशें बरोवन आसा ती उतरां तो उलयता ते चड आनी चड ते त्या टायमार तो देवाचे उतरच उलयता ते म्हणले गे ब्रदर ते देखून हांव तुमकां सांगता मनशांनी उलयलेल्या उपकाराक पडनातल्या हर एक उतरांचे लेख जडतेच्या दिसा दिवचे पडतले अशें तुज्याच उतरां वरवीं तूं अपराधी वा निरअपराधी म्हूण तीर्पू जातले आमी उलोवच्या एक एक उतरां की तुमी मागीर ते बरया आनी मागीर वाचा तुमी जाय ते मस्त इम्पॉर्टंट हे सत तुमकां समजल्यार न्हय कंडीस जावन लायफ सुपर नॅचरल जाता बरें एक जिवीत जियोंक जाता कित्याक हांवूं तो टेस्टमनी आसा हांवूं तो एग्जाम्पल आसा आनी आमचे ब्रदर्स आयल्या तांकां ते तांचे जिवितांत खेदाळां तांणी उलोवची उतरां चेंज जालीं गे तेंत हांव तांणी बरें जिवीत जियोन आसात बरें जिवीत पयर हांव आनी ब्रदर डेन्झल आमी अशें उलोवन आसतल्या उलोवन आसतना तो तांचे घरचे टेस्टमनी सांगतालो तसो डॅडी केदाळा हर एक पटी तो सिक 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 जातालो केदाळा ताका हें टिचींग मेळ्ळें सत मेळ्ळें आतां इतलें हें आसा गे तो इतलें बरें हांव पयर तांच्या घरा येताना तो इतलो हेल्थी आसा पयलें तो हर एक म्हयन्याक एक पटी हॉस्पिटलाक ताका टॅस्ट हॉस्पिटलाक वचचें आसलें एडमीट जायचें आसलें आतां 2 अडेज वर्सां तावन ब्रदर सांगता एक दीस सिस्टर हांव आज मुसरे ताका हॉस्पिटलाक आमी चड वखदां त्या विशयान चड वचूं ना म्हणटा कित्या पयले आमी खंयचे उतरां उलयतले हांव देवाच्या उतराचे विरोध उलयतले हांव आतां दीस रात घरांत काले गुंता देवाचे उतार गुंता देवाचे उतार आमी सांगता आनी ते वायट खंयचीय उतरां उलयना आजकाल इतले घरचे काम हर एक ब्रदर भायर आसता आनी एकलो भाव ताच्या कामार आसता हर एक काम तो करता घरचे हर एक काम खंय तावन आयलें स्ट्रेंथ हे कशें आयलें स्ट्रेंथ देवाचे उतार हर एक रांदता घरा आयिल्ल्यांक पळयता घरा कामांच्यांक पळयता तोटाचें काम हर एक तो पळयता कशें जालें उलोवची उतरां मस्त गरजेचीं जावन आसा आज तावन तुमी हांगा आसल्यार तशीं वायट उलोवची उतरां तुमचे भितर आसल्यार तुमी इसारा पवित्रात्म्याक डिपेंड जाया पवित्रात्म्याक इसारा एकच फावटी जायना तुमी केदाळा पवित्रात्म्याक तुमी चड आनी चड डिपेंड जातात गे तेदाळा तावन आमी हें जाता आमी कंडीस जावन देवाक ब्लेम करचें न्ही आमी काले करता आमकां एक मागलें आमकां मेळ्ळें आमी काले करता इमिडियट देवाक आमी ब्लेम करता आमी सगळी सिच्युएशनार त्या देवाक एक अपराधी आमी करता हो जेजू कितें दोळे नात गे जेजू कितें आमी हांव इतले कश्टांत आसा कित्याक दिसा ना गे तीं पळय कितले सुखांत आसात कितले समाधानेर आसात कितले अंतू आसात आमी हांव कित्याक म्हाका कित्याक इतले कश्ट देवान म्हाकाच कित्याक हे कश्ट हाडल्या सांगता हांव गे ना खंडी जावन सांगता हांव सांगता हांव सांगतालीं पयलें देवान कित्याक म्हाकाच ती पिडा हाडल्या कित्याक म्हाकाच ती हे कश्ट कित्याक म्हाकाच ती अशें कित्याक जाता मस्त पटी सांगलां हांवें सांगतात आतां हांगा आसली सांगतात पळय गे खंडी जावन आमी सांगता आमी चिंतूंक जाय आमी देवाक ब्लेम करचें न्हय आमी केदाळा आमी आमचे भितर आसल्या त्या दोंगराक उलोवन ताचे उपरांत हर गांधी येवन जाल्या उपरांत हर खंडी जावन आमी देवाक चड आनी चड हर गांधी जाय देवाच्या त्या रिलेशनशिपांत रावपाक जाय देवाचे उतर आमी शिकोंक जाय देवाचे उतराची गुंडायेची समजून आमी समजूंक जाय
चड आनी चड देवाचे उतार आयकूंक जाय. खंयच्यानी स्वताचे ताचे भितरले डीप ते रेवलेशन्स आमी शिकोंक जाय. हे दाळा आमी चड आनी चड शिकता. मागीर पयलीं हांवूय तशेंच आसलें, दीस रात बसून मागचें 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 मागचें, मागून मेळना जाल्यार म्हाका उडास. हांव चिंतालें हांवें केल्लें पाताक कोण ना, म्हाका कित्याक आनकी आन्सर मेळना, हांव कालेगे सूख केल्या कोण ना, हांवें कितें केलां कोण ना देवा विरोध. म्हाका तें मस्त गिल्टी ते फिलिंग्स आसले म्हज्या भितर. मस्तो पटी म्हाका जाला, ओ हांवें कालेंगे सूख केल्या, हांवें सूख केल्लें, हांवें केल्लें पाताक, हांवें केल्लें हें कोडना, तशें कोडना, अशें कोडना, ताका जावन म्हाका हांवें मागिल्लें म्हाका मेळना. हांव कित्याक म्हाका इतलें हेल्थ इश्यू, कित्याक म्हजे खाली एकच पिडा न्ही, मस्तो तरांची पिडा आसली म्हजे भितर. किडनीचे प्रॉब्लम जावन दी, इंटेस्टायन, अरे मस्तो रितीचे प्रॉब्लम्स आसले, कित्याक म्हाका ही पिडा म्हण. हांव त्या टायपार हांव चिंतलें, खंडीत जावन न्ही, आमकां देवाची गुंडायेची समजोनी नातल्ले वरवीं आमी येयल्या एका सिच्युएशनाक आमी पावता. आमी समजून काणयो जाय, आमी उलोवची उतरां कशीं आसात, देवाच्या उतरां प्रकार आसात गे, देवाच्या उतराच्या विरोध आसात गे. आमी चिंतापी मस्त गरजेचें, चिंचे चिंताप आसाने मस्त गरजेचें जावन आसा. आमी खंयचे बसून चिंताव, खंयचे बसून चिंताव, देवाचे उतार चिंतावं गे ना ह्या संवसारार कितें घडटा तें आमी चिंतून आसावं गे, खंयचे चिंतून आसा तें मस्त गरजेचें जावन आसा. आमचे चिंताप देवाच्या उतरा प्रकार आसल्यार आमी रिजल्ट 100% कित्याक आमच्या जिवितांत जाला, हांगा आसल्या ब्रदर्सांच्या जिवितांत जाला. मस्त जाणां टेस्टमनी आसात, खंडीत जावन तुमच्या भितरी जाता, तुमच्या भितरी जाता. चिंताप तुमी चेंज करूंक जाय, तुमचें थिंकींग तुमी चेंज करूंक जाय. देवा इमिडियट येता, टॉट्स हाडून घालता, मस्त तरांचे नाका जाल्ले टॉट्स हाडून घालता. इमिडियट तुमी पळय जाय, देवाचे उतरां प्रकार आसा गे, देवाच्या उतरांत आसा गे, देवाचे उतर जेजू अशें उलयता गे, हें आमी समजून काणयोंक जाय. तें केदाळां जाता आमकां देवाच्या उतराची चड आनी चड जाणवाय, ताचे वॉयस, ताचे त्या रिलेशनशीप, त्या पवित्रात्म्याच्या रिलेशनशिपांत आमी चड आनी चड आसतना आमी शिकोंक जाता. देवाचे उतर मस्त गरजेचे जावन आसा. आमी देवाच्या त्या आमी ह्या संवसारांत जिवंक पुरो आवय बापायच्या एक जीव कणतावन जाल्यार आमी केदळा बॉर्न अगेन जाल्या गे, जेजूक म्हजो सोमी सोडवंदा रक्षक म्हण आमी केदळा स्विकार केले गे. सेकेंड कोरिंथ 5:17 सांगता ब्रदर, ते वाशेत गे सेकेंड कोरिंथ न्हय 5:17 कोण जेजू क्रिस्त ते एक जालो. तुमी पुरा जेजूक म्हजो सोमी सोडवंदार म्हण स्विकार केला गे, स्विकार केला गे ना, हा आतां ती डाऊट वय गे, डाऊट आसा वय गे, नाही स्विकार केला गे, जेजूक म्हजो स्वामी सोडवंदार म्हजो रक्षक म्हण तुम्ही स्विकार केला गे, केला गे, कोणे पुरा स्विकार केला, आत वयर करा. सगळे प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. वास ब्रदर, तशें म्हळ्यार कोण एकलो ख्रिस्ता थंय येता तर तो एक नवी रचना. पोरणे ते गेले आनी सगळे नवे जाला. पोरणे ते गेले, कोण जेजू ख्रिस्त ते एक जाले, ती खाल जाली नवी रचना जाली. आमचे पोरणे स्वभाव पुरा गेले, ह्या संवसाराक संबंध पडले, ह्या संवसाराक लागी जाले, खंयचे आमचे लागी स्वभाव आसल्यार ते पोरणे स्वभाव पुरा गेले. आतां आमी नवी जाले, हांव केदळा जेजूक म्हजो सोमी सोडवंदार म्हजो रक्षक म्हणून स्विकार केले, आनी आमी जेजूच्या त्या ससंबंदांत आसले, हांव जेजू ते आमी एक जाले, हांव तेदळा आमी काले जाले, हांव आमी नवी रचना जाले, हांव आमी सगळी नवी रचना गे हांगा. आमचे पोरणे स्वभाव पुरा गेले गे, पोरणे स्वभाव पुरा गेले. आमी अविनाशी त्या म्हळ्यार अविनाशी समान 1 Peter 1:23 1 Peter 1:23
कारण सस्नाक जेतल्या आणि बलताला देवाच्या उत्तरा मारिफात तुमका पुनर्जन्म लाभला। हो जन्म विनाशी मुनशातावन नाही बगार अविनाशी देवातावन तुमका मिळला। प्रेज द लॉर्ड। 23 कारण सस्नांग जियेतल्या आणि बळतल्या देवाच्या उत्तरा मरिफात तुमका पुनर्जन्म लाभला। ओ जन्म विनाशी मुनशातावन नाही बगार अविनाशी मुनशातावन केदळा पहिले आदामानानी एवेन पाताक केले गे पाताक केले जाऊन आम्ही ते एक काल सांगतात ब्रदर तका आदामानानी एवेन पाताक करताना आम्ही त्या पातकातावन आयल्ले आम्ही आवय बापय पै गीतांतुतावन तो ते त्या अंतुतावन आम्ही जल्मल्या रे केदळा आम्ही जेजू कुसुमी सोडवून दार म्हणून स्वीकार केले तेदळा आम्ही नोवी रस्ना झाल्या तेदळा आम्ही जल्मल्या अविनाशी बियातावन अविनाशी म्हणत जेजूतावन जेजूक जेजू जल्मल्लो एक अविनाशी म्हणजे तो एक नाजांच्या बियातावन नाही नास जायनातल्या त्या बियातावन तो जल्मल्लो ते तो जेजू जाऊन असा त्यांचं जाऊन असा देवाचे उतर जाऊन असा समजाले गे तुमका हंगा आम्ही कंचतावन जल्मल्या अविनाशी बियातावन म्हणल्यार नास जायनातल्या त्या देवाच्या उतर म्हणल्या त्या बियातावन कित्याक देवाचे उतर ते जिवंत जाऊन असा ते जिवीत दिता ते उतर जिवीत दिता ते उतर आमकां ते जिवी ते दोन धरीचे तलवारी प्रास बलादीक जाऊन असा ते सांगता देवाचे उतर दोन धरीचे तलवार ती दोन धरीचे तलवार कशे दोन्हीकडे शार्प असता तशेंच देवाच्या उतरातावन आम्ही जल्मल्या देवाच्या उतरातावन आम्ही जल्मल्या जाल्यार देवाचे उतर इवन म्हाकाय हे करता म्हजे भितर रमता ते तुमचे भितर रमता तशें म्हणल्यार दोन्हीकडे ते शार्प करता कितलं सखत असा त्या देवाच्या उतराक ते जिवीत दिता ते देवाचे उतर ते जिवंत जाऊन असा ते क्रियात्मक जाऊन असा ते काम करता आमचे भितर आणि देवाचे उतर आमचे भितर काम करिनासतना केदाळ्याय पाटी वसाना आम्ही चड आणि चड शिकूंक जाय चड आणि चड देवाचे उतर ऐकूंक जाय या संसाराचे हर एक रीतीची मागणी आम्ही करता ते वय ताचे सांगता आम्ही देवाच्या उतराक इम्पॉर्टन्स दि जाय जॉन 1:1 सांगतात वेळा काळा पूर्वी उतार सासरले तसं ते मुखार जेजू जाऊन येता ते उतार सासरले उतार आसरले त्यांचं उतार जाऊन असा त्यांत उतार आमच्या लागी आता उलोवचे जाऊन असा ते उतार जेजूचे उतार जाऊन असा ते जीव दिता ते जिवीत जाऊन असा देवाचे उतार ते जिवीत दिता ते क्रियात्मक आणि दोन दरीच्या तलवारी प्रास ते बळादीक जाऊन असा आम्ही कंचे त्या देखून आम्ही उलोवची उतरांत आम्ही मस्त जागृत काय जाय जाय आम्ही खंचे उतरां उलयता खंचे उतरां आम्ही चिंता खंचे आम्ही चिंतून असा या संसारात या संसाराक संबंध पडले गे संसाराक जाय जाल्ले गे वा देवाच्या किंगडमाक जाय जाल्ले गे आम्ही खंचे ते आम्ही मस्त ते आम्ही शिकूंक जाय कंटिन्युअस आम्ही देवाच्या उतराचेर चड आणि चड शिकून आम्ही तंतू आम्ही घट जाऊंक जाय तंतू आम्ही बलिस्त जाऊंक जाय इवन म्हाकाय पहिले आम्ही वास हांवें सांगले देवाचे उतर हांवें 4-5 पटी बायबल हांवें म्हाका कंडी जावन म्हाका कांय ताचें एक चुरी नॉलेज म्हाका कांय नातलें केदळा आतां हांव 3 वर्सांनी हांव चिंता हांवें जल्मले क्रिस्तांव जाल्या रे बॉर्न अगेन जावन आतांच हांव 3 वर्सांनी बॉर्न अगेन जाली नवी रचना जाली आतांत 3 वर्सांनी ताचे उपरांत म्हजे जिवीत चेंज जाले म्हजे लायफ चेंज जाले पयले हांव अशें नातलेंच म्हजे लायफ चेंज जाले मोगान उलोवंक शिकली आनी एकल्या कडेन मोगान आनी एकल्या कडेन कशें रावा जाय म्हण तेदळा शिकली हांव घरांत समाधान नातले शांती नातली हर एक रितीन ती हांगा आसात आमचे मदें मस्त जाण आसात हांगा वयगी कुटुंबांत समाधान ना कशें भायर येवचें ह्या सिच्युएशनार इम्पॉर्टंट जावन आसा आमी उलोवची उतरां प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आमचे पोरणे स्वभाव काले जाला कुर्सार मेला केदळा 2023 वर्सा आदी जेजू कुर्सार मेलो गीत
धदास हर एक स्वभाव ते कुर खाणी तो कुर्सार मेला आम्च पोरने स्वभाव काले केला कुर्सार ते ये जाला आता आमी नवी जाल्या नवी रसना जाल्या वेगे आमचे पोरने स्वभाव काले जाला पोरने स्वभाव काले जाला सांगा उलया तुम्ही कितले उलयतात ते दाळ तुमचे भीतर असले पुरा बाहेर येता उलयजे कितले उलयतात उलयजे इवन मका अशें ते भे असले धैर नतले उलोवचे पुरा हांव हांगा रावून प्रीच करता म्हूण म्हाका गोत्तच ना हांवें चिंतूंक ना हांवें तुमचे पर्यंत भियोन आसलीं केदाळ देवाचे उतर भितर वसोन वसोन टिचींग आयकून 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 केदाळा गेलो तो म्हाका कळ्ळें वन तिमोथी टू तिमोथी 1:7 अंत कितें सांग देवाचे उतर सांगता तुमकां भियोंक करसो आत्म दिवं ना तुमकां धैर्या देख बोळा देख आत्म दिला मोगासो आत्म दिला हें म्हाका समजलें हर एक उतार काम करता मोगाच्या भाव भयणीनो आमी समजून काण येवंक जाय तेव्हा ना आमच्या हर एक आमचे आमचे जिविता विशयांत हर एक ह्या बायबलान बरयला एक बायबल मिरर जावन आसा हरसो आमी दिसाक रेडी जायचे जाल्यार कितले पटी आमी बायबल पळय हें पळयता हरसो पळयता वय गे खंय आतां मिसाक वसायचे जाल्यार सकाळीं कितले पटी हरसो पळोवन पळोवन आमी येता तुमी येतात गे ना गे हांव हांव येता पळयता गे ना कितले पटी पळयतात पळोवंकच पळयना गे आं पळयतात हर एकली पळयता मिरार पळोवचे समाज सगळी ना गे मागीर हे चेप मागीर परते आनी काले उठ आसले आनी परत्यान पळोवचो वय गे आं तशेंच आमची जिविताची हर एक आमच्या जिविताची हर एक ह्या बुकान बरयला ह्यो बुक जावन आसा तो एक ट्रेजर ते एक मोलादीक मोलादीक दिर्वे जावन आसा ते तांत बरयला ते आमी वाचूंक जाय तांत बरयला तांत आमच्या हर एक आमच्या ह्या बायबलांत आसा आमी कितें सला जाय कशें करी जाय कशें वस हर एक ह्या बायबलांत आसा आमी मात्र काले करता आमी आमच्यात आमकांच डिपेंड जाता आनी उठोवन येता आनी ते काले काम जायना जाल्यार काले करता देवाक पुरपुरता देवाक कितें दोळे दिसना गी वय गे हा वय तशेंच उलोवचे ना आमकां हें दिलां हें ट्रेजर एक दिर्वे मोलादीक दिर्वे कसो आरसो आमी घडये घडये पळयता गे आमी हें पळोवंक जाय आमचो आत्म स्ट्रोंग जायचे जाल्यार आमी घडये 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 देवाचे उतर आमी वाचूंक जाय आमचो आत्म आतां दीस एक बालशें ग्रोथ जायचे जाल्यार कितले पटी एक आवय दूद दिता कितले पटी दिता दूदच दिना म्हण चिंता वय गे आ दूदच दिनान गे आतां जल्मल्ले बाळशें मुखार वाडा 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 व्हडू जाय तशेंच वाऱ्याक तोड जाता गे जायना काले करतात तुमी आ दूद दितात वय गे कितले पटी दितात आ कितले पटी दितात भूक लागताना लागताना दितात गे वय गे रडा ना जाल्यार जिंतून पळोवन दिजे वय गे एक बाळशें वाडावळ जायचे जाल्यार तशेंच आमचो आत्मय स्ट्रोंग जायचे जाल्यार आमी देवाचे उतर म्हणलें हें आमी दिवंक जाय देवाचे उतर आमी चड आनी चड शिकोंक जाय आमचो आत्म आमच्या कुडीक आमी दिता वय गे बाळशें आमच्या कुडीक कितले पटी कांड दिता कितले पटी उदक जाय पियेतात कितले पटी काले परत जाय करतात न्ही हो तशेंच रावतात गे आ ना जाल्यार हो हालेलुया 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 मागणें करतात तुमी हें जाता गे जायना उपास केल्यार उपास केल्यार जाता गे आतां ते बालशे वाडावळ जायचे तुमी तशेंच दवरले आनी पदरापा कडेन येले पदरापान ते मागले वाडावळ ग्रोथ जाता गे जायना उपास मागणें केलें तुमी उपास मागणें केल्यार तांती जायना वय गे ताका काले जाय तुमी दिजस तशेंच आमचो आत्म स्ट्रोंग जायचे जाल्यार आमचो आत्म आत्म्यांक ते हें जायचे जाल्यार आमी ताका देवाचे उतर आमी दी जाय देवाचे उतर आमी कंटिन्युअस ताका दिवनूच जाय तुमी काले एकाडे बसोन करीचें म्हण ना मागणें एकाडे बसाचें म्हण ना
तुम्ही त्या देवाचे उतार कंटिन्यू सांगायचे, तोंडान सांगा, सांगा काम करताना सांगा, तिशीनिशीनताना सांगा, देवाच्या रिलेशन देवालागी त्या जेजूलागी उले या टंग्स प्रेयर करा, अन्य बस ती स्तुती करा तुम्ही, अन्य बस स्तुती ते देवालागी डायरेक्ट उलवचे, ते पवित्रात्म्या दिल्ली ते धैन्य जाऊन असा. रिअली आम्ही मस्त देवाक अर्घ सांगल्यारी पावाना, अर्घ सांगल्यार पाहून आम्ही ते टंग्स प्रेयर आम्ही ते जिबेच्या बसांनी उलयताना अलौकिक कार्य आमच्या जिवितांत जाता, साध्यत जायनातली व्हडली व्हडली कामं आमच्या जिवितांत जातात. हांव ताच्या विशयांत मुखार नेक्स्ट दिता हांव केदाळपणे ते टॉपीक. अलौकिक कामां, व्हडली व्हडली कामां जातात, जायना म्हणले कामां जातात. आम्ही ताच्या त्या रिलेशनशिपांत असताना आमी का वस्त्र उंबळताना गे, आम्ही काम करताना गे, आम्ही रांधताना गे, तोटान काम करताना गे, खरी एक घडये ते तुम्ही उलोवंच करूंक जाय. पळय तुमकां कांय टायर्डनेस जायना, कितले कुशेन आसतात गो तुगे, आरामयेन आसतात, कांय प्रॉब्लेम जायना. ते शिकोवंक जाय, ते उलय जे तुम्ही ते रिलेशनशिपांत आम्ही असं जे आम्ही काले करता, सकाळी एक पटी मागणे केले जाले, सकाळी एक पटी मागणे केले करून जाले उपरांत काले उलयली, मागीर येत संसाराचे उलयले पुरा जाले, संजय राहिल्या भितर आयल्या सात वरार परत्यान स्टार्ट केले. वय गे त्या टायमार देवाचे उतार खंयचे लाईव्ह आयल्यार आम्ही पळयना, कित्याक तेच करीजे आज कुटुंबाचे मागणे करीजे, जेजून काही सांगला गे कुटुंबाचे मागणे सात वरार्थ करीजे म्हण, आठ वरार्थ येत टायमार करीजे म्हण काही सांगला गे बायबलांत असा गे ना, काही ना बायबलांत ना, येत टायमार करीजे सात वरार्थ करीजे ते केले, तितले केल्यार पुरो गे, हा पुरो गे, सकाळी एक पटी संजेर एक पटी केले, मागीर आमच्या या संसाराच्या अंत आम्ही रावल्या केले पुरो गे, हा हा पावाना. काले सांगता देवाचे उतर जोशुआ 1:8 सांगता, दीस रात तुम्ही ध्यान करा म्हणटा, खडचे नाका ब्रदर, दीस रात तुम्ही देवाचे उतर ध्यान करा म्हणटा. दीस रात, दीस रात म्हणत तांतूत रावचे न्ही, हो कामांक वसन आसतना एंत करून रावचे गे, आ ना ते न्ही तशे न्ही, ध्यान करायचे त्या उतरा प्रकार आम्ही ध्यान करचे, आणि त्या उतरा प्रकार आम्ही सोलवंक जाय, ते ॲक्शन घालूंक जाय ते उतर. देवाचे उतर सांगतात तुम्ही, हो जेजूच्या गायावरवी हांव गूण जाली, जेजू तुका अर्घां दिता, हांव गूण जेजू तुवें म्हाका गूण केल्ल्याक अर्घां दिता, जेजू तुज्या गायावरवी म्हाका गूण केल्ल्याक अर्घां दिता म्हूण सांगूनच आसात वय गे, सांगूनच आसात, हांगा पिडा तशीच आसा. तर काले सांगतात तुम्ही, हो इतले उतर हांव सांगता जाल्यार म्हाका गूण जावना, कित्याक ते उतर सांगला ते उतर तुम्ही ध्यान करू ना, जेजूचे ते घाई पळोवन ते घाई चिंतून तुम्ही सांगनात, कोणेंगे सांगले, कोणेंगे शिकोवन दिले, सांगले तुम्ही वय गे, सांगून जाल्या उपरांत काले केले मौनी बदलावन जावना. मौन कशे आसा ते सिमटम दिसतात, ते सिमटम तुमकां दिसून आसात, हो म्हाका कोणूच जावना, हांव आनी तशेंच आसा न्हे, पुरो सोड आनी हे सांगले आनी एक सांग्या ना, ते उतर भितर गुंडायेन तुमी ध्यान करूंक जाय, भितर ताचे गुंडायेची समजून. हांव पयर एक कन्नडा रिट्रीटा टायमार ते इलिंग सेक्शन सोलोवन आसले, एकलो ब्रदर ते मस्त जणांक इलिंग झाले, एकल्याक इलिंग जावन म्हाका दूख तशेंच आसा म्हणालो. इमिडियट आमी चॅक केले कशें पळया तो म्हणून, तो पळयल्यार तो उतार सांगता, जेजू तूं म्हाका गूण कर, जेजू तूं म्हाका गूण कर, जेजू तूं म्हाका गूण कर. हांगा उरुल्ली प्रकाशे सांगतात, जेजू तुज्या गाया वरवीं म्हाका गूण केल्ल्या खातीर अर्घां दिता, कित्याक ते पिक्चरी गल्ले त्या दीस, ते पिक्चर गल्ले आनी सांगले ते ब्रदरान, हे पिक्चर पळोवन ते घाई तुम्ही उडास करा आनी ते सांगा म्हणून सांगले वय गे. ताणे काले केले ताचे ओल्ड म्हळ्यार पोरणेंत मागणे ताणें सांगले, ताका एकल्या गूण जावना, थंय कळ्ळे केदळा आमी ते उतार करेक्ट आमी सांगना जाल्यार. एक दोन पटी सांगचे गूण, जसो तुवें गूण केल्ल्या खातीर अर्घां दिता, अर्घां गूण केल्ल्या खातीर अर्घां दिता म्हणून दोन पटी सांगचे, तिसरे पटी आनी पोरणेंत म्हाका गूण कर जेजू, तुजी खुशी आसल्यार म्हाका गूण कर जेजू, म्हाका तें कर जेजू वय गे. आं तेदळा कंडीस जावन आमी ते रिजल्ट पळोवंक साध्य ना,
साध्य जाएना आनी फर्स्ट ऑफ ऑल आमचे चिंता भी आमी चेंज करूंक जाए आमचे थिंकिंग आमी चेंज करूंक जाए केदाला आमी नो विरस ना जाल्यांगे हांगा आमचे आमचे मन ही नो विरस ना जाले आमचे ऑडियो व्हिडिओ सेम जायजे आता रेडियो पहिल्यांच्या काळात रेडियो असले गोत आसा गे ते रेडियो ट्यून अप करताना एक चूर तिशीन इशीन जाल्यार ते मॅच जायनातले तांत खुंय म्हण साऊंड येतालो ओय गे आ तशेंच आमचे ऑडियो व्हिडिओ सेम असल्या मात्र हे काम जाता ते उतार काम करता आमी हांगा मनांत एक चिंताव काळजांत एक दरताव हांगा एक उसारताव जाता गे काम कोणाक एक्सपिरियन्स जाला गे हांगा तशें मागणें करना जालां जालां मू आज एक आतां एक मागणें आनी इल्ल्या वेळान आनी एक तरेचें मागणें केल्या कंडी जावन तांचो रिजल्ट पळोवंक साध्य येतना करेक्ट देवाचे उतर कितें सांगता तशें सांगाचें चिंताप आमचे चेंज करीजे आमचे ऑडियो व्हिडियो चेंज करीजे आमचे थिंकींग आमी चेंज करूंक जाय प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड टायम जालो गे बरें जालें गे कितले जालो गे टायम ओके जाय तशें जालो पुरो कळ्ळें गे आमी उलोवचीं उतरां मस्त गरजेचीं म्हण आ उलोवचीं उतरां मस्त गरजेचीं जावन आसात उलोवचीं उतरां आनी आमचें थिंकींग चेंज करचें मस्त गरजेचें जावन आसा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आ इल्लें उबें रावा दोळे दांपा कळ्ळें न्हय आतां तुमी तुमचे चिंताप चेंज करीचे आं दोळे दांपा आनी ध्यान करा कुर्सार म्हूण कळचे ते जेसूक तुमी पळया नियाळ करा त्या कुर्सार जेसूक काळून आसा ताची कूड सगळी काळी जाला माथ्याक कांट्याचो मुकोट संसिला आतां केळें मारल्यात ताच्या त्या कुडीर आसची ती खात देखून उंकलून भायर येवन आसा थँक्यू होली स्पिरीट आनी म्हणा जेजू सांगा जेजू तुज्या गाया वरवीं म्हाका गूण केल्ल्या खातीर अर्घां दिता जेजू तुज्या गाया वरवीं म्हाका गूण केल्ल्या खातीर अर्घां दिता जेजू तुज्या गाया वरवीं म्हाका गूण केल्ल्या खातीर अर्घां दिता जेजू तुज्या गाया वरवीं म्हाका गूण केल्ल्या खातीर अर्घां दिता कंटिन्यू सांगा हें उतर जोरान सांगा तोंड सोंड सांगा त्या खातीर अर्घां दिता सांगा जेजू तुज्या गाया दोळे दांपा कोणी दोळे उक्ते करनाकात दोळे दांपा कोणी दोळे उक्ते करनाकात आनी सांगा जोरान सांगा Yes, sir. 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 Yes, sir
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. कोणांकी अंग पायांची दुख निकले असल लगी चक्कर गुंजले पड़े कल असल ले शुगर असल लगे ओके नेक्स्ट चक्कर हाँ पड़े शुगर नॉर्मल नेक्स्ट कोणांकी असल अंग पायांची दुख नि असल लगे घंटी दुख ना पाट दुख हाथ दुख हाँ कोणांकी असल पोटांची दुख कोणांची असल लगे पाइन दुख असल लगे आता चक्कर अंकल चक्कर हाँ खाले कहीं बता उन्हें ऐसा गे हाँ समा मुकारी वेत गे अंगाई अने कौन अंगे असल लेंगा सत्त संगा तो कासल लगे काले पाइन चिद्दो को का आता का चक्कर अंगे मुकारी चक्कर चक्कर पाय वैर सकेल कर पाय कर उतार संगता पूरा गुण जल अपने हाँ चक्कर दुखा सागे तशेस सागे दुखो तुका इल्ली उणे असा इल्लीशी तुका इल्लीशी उणे असा आणि कोणांगे असल्ली गे हाँ आणि कोणांगे काय नातले इल्लीशी इल्लीशी उणे झाल्या आमचं जेजू तसो गे इल्ले इल्ले उणे करसो गे फुल्लो हाँ आमचं जेजू पार्शलिटी करता गे हा वही ये काले म्हणतात पार्शलिटी म्हणजे भेदभाव करता गे भेदभाव करीना जेजूच्या गयावरवी आम्ही संपूर्ण गुण झाल्या आमचं देव 50-50 करीना 100% करता तुम्ही ते उत्तर परत्यान सांगा हंगा राहून दडे दंपा हा सांगा जेजू तुझ्या गयावरवी गुण केल्या खातीर हरगान दिता दोळे दंपा दोळे उक्ते करनाकात कोणांकी पळयल्ले वरवी काय मेळना तुमका दोळे दंपा सांगा ध्यान करा कुरसार मुंकळचे ते जिजू उक्ताचे पायांचे ते घंटी तुम्ही ध्यान करा सांगा जिजू गुण केल्ल्या खातीर हरगान दिता जिजू गये वरवी म्हाका हरगान दिता तुझ्या गया वरवी म्हाका गुण केल्ल्या खातीर हरगान दिता सांग सांग जिजू सांग जेजू तुझ्या गायावरवी जेजू तुझ्या गाय सांग जेजू तुझ्या गायावरवी म्हाका गुण केल्ल्या खातीर अर्घान दिता सांग जेजू तुझ्या गायावरवी म्हाका गुण केल्ल्या अर्घान दिता सांग ब्रदर तुम्ही सांग दोळे दंपून सांगा तुम्ही खंय आलोचन करना तेंत तुमचे ऑडियो व्हिडिओ सेम जायना जाल्यार तुम्ही कितलेय उतार सांगून असूंक पुरो ते गरजेचे न्ही तुमचे मौन बदलावन करन तुम्ही ते उतार सांगूंक जाय जेजूचे घाय तुम्ही पळय जाय पळय जे ते जेजूचे घाय त्याच्या कुडीर कितले घाय झाल्यात सगळी कूड त्याचे घाय झाल्या ती पळोवन सांगत जाय जेजूक सांगत जेजू तुझ्या गायावरवी म्हाका गुण केल्ल्या खातीर अर्घान दिता जेजू तुझ्या गायावरवी म्हाका गुण केल्ल्या खातीर अर्घान दिता सांगा पळय आता चक्कर पडत ब्रदा चक्कर आता पाय उकली काही काले करूंक जाईनातले करून पडे
गुण जाले कि ना गुण जाले कंप्लीट तुका जाल्या गे कितले वर्स आता नासले वृद्ध ते माइक दिवयेत गे पानस गे कितले वर्स आता नासली तुका दुख डेड वर्स डेड वर्स आता नु पायांची दुख असले आता गुण जाले इल्ला ते शिन शिन बोवन दके ओसो हंगात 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 शिन गेला हा ते शिन शिन ओसो हा दुखा सागेता ना कंप्लीट कंप्लीट गुण गया गुण जाले प्रेज द लॉर्ड देवा कर गांधी भी आंगे क्लैप्स मन ओके तो कांक कितले वर्ष तो नसले एक वर्ष तो न पायांच दुख असला ता चक्कर ते शिन शिन ओसन पडे असा गे दुख उणी असा समाबो तिशी निशी नोस फास्ट चल काय जाईना फास्ट होस हा की हा आता चक्कर ते पळे मुका हा हा शरा हा सांग कितले वर्ष तो नसले एक वर्ष तो नसले आता उणे झाले प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड देवा कर गांधी भी हा जाय असा आता कोणी त्याच्या खातीर मागल्यांगे हंगा ना आता निन्स देवाचे उतार सांगले आणि तांकां गुण झाले तुम्ही लाईव्ह पळयले हंगा वेगे मुखार मुखार तशेंच तुम्ही तशेंच त्या दोंगराक पहिले उलय जाय दोंगर म्हळ्यार हांवें सांगले तुमकां ताका उलय जाय आणि ते उतार तुमचे ऑडिओ आणि व्हिडिओ मॅच जावन देवाचे उतरा प्रकार तुम्ही केदा दाडा मागतात त्या दाडा तुम्ही बरे रिझल्ट पळोवंक जाता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Okay, so thanksgiving prayer kariya dole dampa. Har gan Jesus baba har gan tuka har gan oglap tuka mahima tuka. E ek ghanta bar Jesus tu mujhe sangat pavitra atme dwari tu bulele tuka har gan dita. Tashans hanga ami kitne shiklya baba thani shikle nahi ye uthar हांव तांकां सांगता आसतना हांवें ह्या मस्तू एरियांत हांवें शिकली तुका अर्गां दिता बापा आमी उलोवचें उतर मस्त गरजेचें जावन आसा बापा आमी उलोवच्या एक एके उतराक भावार आसा आमी उलोवच्या एक एके उतर आमी मस्त गरजेचें जावन आसा आमकां ते उलोवचीं उतरां आमी ती आमकां आमच्या अंत जायना बापा होली स्पिरीट पवित्रात्म्याद्वारे ते जाता म्हण तुवें ह्या घडये पवित्रात्म्याच्या त्या संगतपणांत ताच्या रिलेशनशिपांत ते जाता म्हण तुवें आमकां शिकयले बापा तुका हरगां दिता थँक्यू जिजस थँक्यू लॉर्ड थँक्यू अब्बा फादर तशेंच हांगा आयिल्ल्या सर्वांकी तुका परत्यान समर्पण करना हें मागणें करता हांव तुज्या पुता जेजू क्रिस्त मरिफात आमेन आमेन आमेन